बांधून इकडे बांधून बांधून अडचण घेणार आहे ठीक आहे कसं बड़ी मासे तुम्ही करा बड़ी मासे तुम्ही नमन करून आमच्यामध्ये आज सगळे भाविकांना जमलेले असतात आमच्या देवीच्या देवळात आम्ही जमल्या सो सगळ्यांक खरोखरच अभिनंदन करता तुम्ही मुद्दम करून हांगा येयल्या लास्ट टाइम तुम्ही जाणा आसतले एका वड्याचेर आमी जेन्ना देवीचो गणपती जेन्ना पावन येताले तेन्ना अक्षरशः व्हडे जेन्ना वचपाची घाई गडबडी आसलेली ह्या निमतान आमी बेगीन येताले आमचे तेका लागून व्हडे मातशे पडटले व्हडे पडटल्या कारणान आमी देवीक उलो मारलो देवी कोणाक कांयच जायनाका ह्या निमतान आमी देवीचे कडेन चरणान प्रार्थना केली थंय रावनच की देवी कोणाक आमच्या कुमारदेवीच्या लोकांक कोणाक कितें जायनाका हेका लागून आमी तुका एक हार अर्पण आनी एक मुकुट आमी तुका दितले म्हणून देवीचे चरण आमी आज तो गेल्ले सांगडाक आमी सांगलो तो आयज आमी दिलो खरोखरच खूप आनंद जाता देवीची शक्ती आमची देवी शांतादुर्गा कुमारदेवीकडे जी शक्ती सगळ्यांक खबर आसा कशा पद्दतीन देवी आमकां सगळ्यांक राखता खरोखरच आमच्या देवीचो आशीर्वाद आमच्या कुमारदेवीचेर सगळ्यांचेर आसा म्हणूनच तर हे देवीच्या हातीन आमकां हें घडलें आनी सगळ्यांक हांव देवी कडेन मागता म्हाकाच अशें म्हणून आमच्या सगळ्या भाविकांक आमच्या कुमारदेवीच्या मतदारसंघाच्या लोकांक कुमारदेवीच्या लोकांक तिणी सदांच अशें राखून दवरचो तिजो प्रेम दिसान दीस वाडत आसा म्हाका तर अक्षरशः हांव तिजे सदांच म्हणजे एक दीस न चुकता तिचे हांव सदांच पळयता म्हाका रूप तिजें दिसता म्हणून खरोखरच तुमकां सगळ्यांक परत एकदां अभिनंदन करता म्हाजी बायले हांगा मुद्दम करून येयल्ली आसा ती म्हाका दिसता आयज पावली हांगा परत लास्ट टायम आमी एकदां येयल्ली पण तिणी म्हाका दिसता एक दोन शब्द तिणी सांगचे कारण हांव सदांच सांगता ती म्हणटाली तूं देवी तुवें सांगलेलें आसा गेल्ले सांगडाक ते ह्या फुडें बेगीन करूंक लाय सो जो हांवें केला आमचो शेठ बाबू रायकर एकान सांगलें अर्जंट तो म्हाका करून दी जेन्ना म्हाका सांगडाक घालूंक जाय कोण म्हाका म्हणूंक लागलो की आमी जेन्ना देवी आमच्या गांवांत येता जेन्ना आमची एक 1.5 म्हयनो सुमार प्रत्येक घरा भोंवता पण हांवें चिंतलें हांवें सांगडाक उलयला तो हांव सांगडाकच दितलो अशें म्हणून हांवें मनान धरून त्या आयज सांगडाच्या दिसाक हांवें ज्या दिसा उलयलो त्या दिसा दितलो अशें म्हणून हांवें ठरयलें तुमकां सगळ्यांक खरोखरच अभिनंदन करता आमचो अध्यक्ष बाब डॉक्टर शिवाजी शेठ त्याच बरोबर भटजी आनी बाकीचे सगळे म्हजे मित्र परिवार तुमकांय देवीचो सदांच आशिर्वाद आसचो इतलें हांव देवी कडेन मागता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आयज सगळ्यांनी आमचो सांगोड सगळ्यांनी आमच्या देवीचो गणपती बाप्पा येतलो थंय तेन्ना सगळ्यांनी उपस्थित रावचें आनी म्हाका इच्छा आसा म्हाका खात्री आसा पूण कोण खंय तरी गांवा भायर तरी आसले जाल्यार आयज सांगडा करून मुद्दम करून येता पयलीं आमचो एक सांगोड जालो 5व्या दिसाचो आयजय आमचो 7व्या दिसाचो आयज आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत सुद्दां चीफ गेस्ट म्हणून येवपाक आसा अर्जंट ताका दिल्लीच्यान कॉल येयला 2-3 फावटी कॉल केलो तिणें पण हांव घेवंक पावलो ना पण काही नाही कारणाक लागून एक तर तो वयतलो जावं देवीची इच्छा आसा गणपती बाप्पा जाल्यार तो पावतलो पण ताका आमी दोश दिवंक शकना कारण तो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका उमेद आसा एक टायम येवंकूय शकता कारण राती सुद्दां म्हाका फोन मारून सांगला की आपण मुद्दम करून येता तुमच्या पयले अजून पर्यंत पावलो ना आपण येतलो अशें म्हणून म्हाका तेणी सांगलेलें पण 2-3 फावटी कॉल केलो हांव तुमकां सगळ्यांक आनी आमच्या सरकाराकूय जे जितले तेंच्यांनी आमकां सदांच सांगडाक लागून आयज सुद्दां आमकां टुरिझम डायरेक्टरान फोन मारलो रोहन खोटे आउट ऑफ गोवा आसा तेणी आमकां व्हडी धाडून दिल्या आमचो डॉक्टर शिवाजी शेटाक तेकाय हांवें तेजो नंबर धाडलेलो आसा तेणी कॉल केलो 2 व्हडी आयजय हांवें सकाळी फुडें धाडला पोस्टल गाडी जेणे करून आमकां कसलेच आनी परत बाधा येवपाक जायना कारण आमचे बरोबर देवी आसा गणपती बाप्पा आसा म्हाका खात्री आसा केन्ना आमकां जावचें ना अशे त्रास पण आमी सगळे पर्येची आमी एम्ब्युलन्स म्हण 108 सगळे आमी थंय तयार आयज केल्ले आसा सगळ्यांक तुमकां परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा स्पेशली आमचे भटजी काकाक आनी आमचो अध्यक्ष बाब डॉक्टर शिवाजी शेट तेकाय बी आनी सगळे म्हाजे मित्र परिवार तुमकां परत एकदां अभिनंदन करता तुमचें थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं